बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 105 वाक्य 4 आनी 5 हातूंत आमी अशें वाचताव. सर्वेस्पराक सोदा ताची पदवी सोदा, सदांकाळ ताचे मुखामोळ सोदा. ताणें केल्ल्या सर्यांचो आनी विस्मितांचो, ताणें उसारलेल्या निर्णयांचो उगडास धरा. सदांकाळ सर्वेस्पराक सोदूंक आनी ताच्या सर्यांचो आनी विस्मितांचो उगडास काडून आमची ही जिणेची ओंक आपोवणें आसा. तर तेंच तें दयाळ मोगाळ मुखामोळ सर्वेस्पराचे अनुभव करूंक आमी हांगासर आसाव. तर आमचे मदें ह्या वर्त्या सोम्याक आमी स्वागत करया. गावन गीत दैवीक गायना बुकान तावन गीत संको ये 18, पान संको 20 आनी 8. तुझे मुखामोळां पळोवं काशेता, तुझ्या हाजर पोवनान जियेवं काशेता. सोम्या हांव तुझ्या येण्याक लालयता, ये सोम्या ये काळजान म्हज्या. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका, दिंबेर पडोवन आमी प्रणाम करता. नामान तुका आमच्या सोडवोन दारा, सर पडोवन तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता, सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता, सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. म्हज्या अस्कत कायेन बळवून तूं जाता, म्हज्या एकसुरपणां सांगात तूं दिता. म्हज्या कश्टां दुखान म्हाका बुजयता, ये सोम्या ये तूं म्हाका जाय. म्हज्या अस्कत कायेन बळवून तूं जाता, म्हज्या एकसुरपणां सांगात तूं दिता. म्हज्या कश्टां दुखान म्हाका बुजयता, ये सोम्या ये तूं म्हाका जाय. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका, दिंबेर पडोवन आमी प्रणाम करता. नामान तुका आमच्या सोडवोन दारा, सर पडोवन तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता, सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता, सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. पिडे शिडे वेळार म्हाका तूं पावता, कश्टा नश्टा वेळार आधार तूं जाता. म्हजी
काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सोम्या समर्पिता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सोम्या समर्पिता जिसो उंड्या रोपा खाल तू आमचे संगी हजारा साय म्हूण आमी थिरपात येताव ह्या भावार्थान बरोवन तुका आमी नमस्कार करताव तू बापाचे कुशे खाल जावन मनीस चलोय आनी सर्गींच्या बापाची काकुळत आमकां उगडापी केली मनशा अस्कत काय आमी दिसान दीस तुका वेंगोवंक अत्रेकतना संवसारी संगतीद्वारे पाटी लोडता जाल्यारी एक बऱ्या गवळ्या बरी आमचे लागीं तूं येताय तुज्या कुर्सा मरण आनी जिवंतपणाद्वारे आमच्या पातकी जिवितांत नवो बरवसो जागयताय मोगाळ्या सोमिया तुका पातक्यांचो विशेष मोग कित्याक हर एकलें तुजे लागीं आसा जय म्हणली तुजी आशा कित्याक तो जावन आसा बापाचो वर्तोशे गुण हर एका पिडेस्ताक गुण करतना तुजी पातकां तुका बगसाली म्हणल्या उतरांद्वारे जिवितांत तांकां संपूर्ण सुटका दिली आनी ते समाधानाचें जिवीत तुवें आमकां फावो केलें ह्या सर्व बेसांवां खातीर मोगाळ्या सोमिया तुका आमी अर्गां दिताव मोगाळ्या सोमिया तुजे परगट जिणयेंत तूं बापाच्या काकुळतीच्या मनोभावाक उगडापे करचो वारेसदार जालोय तेंच दायज आज आमकां क्रिस्ती भावार्थ्यांक तुवें दिलाय बोगसण्याचो दातार जावन आसलेल्या तुज्या बापाचे काकुळतीचे भंडार तुजे थंय उमाळून येतले आनी त्या मारिफांत सर्व पातक्यां संगी इश्टगतीन जियोवन तांचे जिणयेंत बाप कितें आशेता तें तुवें दाखोवन दिलें मोगाळ्या सोमिया आज तेंच इश्टगतींत जियोवचें जिणें आनी तुजें थंय आसा तें संरक्षण जोडचें भाग आमकां तूं दिताय तें संरक्षण जोडून नवी रचना आमी जावच्याक आनी तुका वेंगोवन आमची जिणी भावार्थान दृढ करच्याक आनी तशेंच क्रिस्तांवपणांत अर्थाबरीत करच्याक तूं आमकां अवकाश कर दिताय आज आमचें हें जिवीत तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावन आमी जियेत आसतना सगळ्या आमच्या उणेपणांत हांव पयस सरोंक प्राचिताच्या साक्रामेंता मुखांतर आमची जिणी तुज्या पांयां तळा समर्पणच्या मुखांतर
तूं आमकां परत आमची जिणी भावार्थांत एकवटीत करच्याक नितळ निर्मळ दवरच्याक अवकाश करून दिताय. मोगळ्या सुमया तूं जावन आसा काकुळतीचें भंडार. त्या काकुळतीत हांव न्हू वाडचें बरेंपण आसा करचो तो कंत हुस्को आनी दाखोवची ती खणवळाय आज म्हज्या काळजांत अनुभव करूंक हांव आशेतां सोम्या. खरी एक रितीन तुझे हाजीरपण आमच्या जिवितांत सवकसाय दिता. जिणी संरक्षणाची भद्रतेची करता म्हणलें तुवें दाखयलाय. जिणयेंत तुका वेंगून रावल्ले दीस सुशेगायेचे संतोषाचे आनी समाधानाचे जाल्यात म्हणलें आमी भोगलां. जिविता पयणार समकत आसतना हर एक आमचें उणेंपण अस्कत काय आमकां अडशिता. जिणी सकला घालता निराशेची बेजारायची करता. सबार पावटी सगळें हांवें केलें म्हूण चिंता पाटोवंक कारण करता. जाल्यार तुजें तें उदारपण तुजी ती अपरिमीत दयाळाय तुजी खळमेत नातलेली काकुळत आज आमचें जिवीत संतोष भरीत करूंक कारण जालां सोम्या. निरंतरी त्या काकुळतीचो उगडास हांव काडटा. परत आनी परत तुजी काकुळ तूं मागोवन म्हजी जिणी तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावन जियोंक हांव आशेतां. तर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, देवाची काकुळट आमच्या जिवितांत बरोवसो जागयता. त्या काकुळटीन बरोवन जिणी आमची परिवर्तन करूंक उलो दिता म्हणल्यार आमी जाणा आसाव. तर सोम्याची काकुळट मागोवन गावया गीत संको F4 पानसंको 153. तुझी कृपा तुझी काकू तुझी दया माया सोमिया. तुझी कृपा तुझी काकू तुझी दया माया सोमिया. तुझी कृपा वरती सोमिया. तुझी वरती सोमिया. तुझी दया माया धनिया. तुझ्या
आपली वळखून गळगळ्यान रडून जिवीत तुका समर्पिले सुख आपली वळखून गळगळ्यान रडून जिवीत तुका समर्पिले तुझी कृपा तुझी काकू तुझी दया माया सोमिया तुझी कृपा वरती सोमिया तुझी काकूत वरती सोमिया तुझी दया माया धनिया विकृत केलेल्या जुदासाचे पाय तुवें धुले पाराधीन करता जनासो जेवणाक ताका बसयले तुका विकृत केलेल्या जुदासाचे पाय तुवें धुले पाराधीन करता जनासो जेवणाक ताका बसयले काकुती दाखोवन दया ती दाखोवन पाक्याक म्हाका भर तुजे कृपे काकुती दाखोवन दया ती दाखोवन पाक्याक म्हाका भर तुजे कृपे तुझी कृपा तुझी काकू तुझी दया माया सोमिया तुझी कृपा वरती सोमिया तुझी काकूत वरती सोमिया तुझी दया माया धनिया उजव्या कुशीच्या सोरा सर्गींचे राज बसायले आता कापले वळखताना दयेन ताका बक्षिले उजव्या कुशीच्या सोरा सर्गीचे राज बसायले हात कापले वळखताना दयेन ताका बक्षिले त्याच तुझ्या दयेन त्याच तुझ्या मोगान भर तूं म्हाका तुझ्या त्या वेंगे त्याच तुझ्या दयेन त्याच तुझ्या मोगान भर तूं म्हाका तुझ्या त्या वेंगे तुझी कृपा तुझी काकू तुझी दया माया सोमिया तुझी कृपा तुझी काकू तुझी दया माया सोमिया तुझी कृपा वरती सोमिया तुझी काकू वरती सोमिया तुझी दया माया धनिया तुझी कृपा वरती सोमिया तुझी काकूत वरती सोमिया तुझी दया
जिवीत सुमिया म्हजें तुजें हांव लाभलेलें उदार देणें. ह्या उदार देण्याक सदांच तुज्या कुशे प्रमाणें चलोवंक सबार रितींनी तुजो आदार तुवें दिलाय. लुकाच्या 6व्या अध्यायांत आखुडलेल्या हाताचो मनीस आपणाक साबत दिसा तुजे तावन कांय बरेपण मेळात गी म्हण म्हजो हात बरो जायत गी म्हणल्या बरोशान आयिल्लो. फारिसेवांच्या आनी शास्त्रांच्या चिंतपाक विरोध जावन मनशापणाक आनी देवान रचलेल्या मनशा जिवाक गौरव दिवन त्या खोडलेल्या हाताच्या व्यक्तीक तुवें गूण केलें. तुजो लागशिल्लो सांगात जोडनो तो बरो जालो सोम्या. आज म्हजें जिवीत त्याच रितींत पातकाच्या मेळेपणांत आवरत जाला. अंतस्करणांत तुवें बसयल्लो मजतदार सदां दीस म्हजे जिणे दिशा तुजेशी दवरूंक उलो दिता. पूण अस्कतकायेन म्हजी कूड संवसारी वंदवण्याक हेरांची निंदा करच्याक मनशापणान आनी एकल्या सोकंत हुस्को दवरन जिणे जियोवच्यांत चुकता सोम्या. सबार रितींनी हांव तुजे तावन पयस सरतना आकुडलेल्या हाताच्या व्यक्ती बरी हांव जाता. सलीसायेन स्वतंत्रतायेन म्हजी जिणी तुजे थंय एकवटोवंक म्हाका साध्य जायना. हर एक रितीन म्हाका कितेंगी आडायता म्हणलें बगता जाल्यार तुजे सरशीन तुजे लागशिल्ल्यान येवन तुका विंगून धरन म्हजी जिणी जियेल्ल्या मारिफात ती सुटका म्हाका लाभना म्हणलें हांव जाणा आसा. सबार फावटी तुका लागीं येवचे प्रयत्नी हांव करिना सोम्या. आज त्या आकुडलेल्या हाताच्या व्यक्तीक बरें करचें घडीत म्हाकाय परत तुजे सरशीन हाडून आयलां सोम्या. तुजी काकूळ तूं म्हजेर तूं दाखय. संवसाराच्या तात्कालिक कुशलायेक वळख जायनासता तुजे थंय आसच्या सासणाक बाळटिल्या सुखाक समाधानेक वेंगूंक म्हाका तूं शिकय. तुजें बाळ हांव सोम्या सदांनीत तुजें बाळ जावन जियोंक आशेता. तुजेर हांव पातयेता मोगाळ सोम्या. संपूर्ण रितीन म्हजे जिणेंत आसलें उणेपण तूं काडून उडय. कितलेय कश्ट आयल्यार तुजे तावन पयस सरोंक म्हाका सोडिनाका सोम्या. जशें तुवें कंत हुस्को दाखोवन त्या आकुडलेल्या हाताच्या व्यक्तीक बरें केलें तशेंच सर्वांक जे कोणाक म्हजी गरज पडटा जे कोणाक हर एक रितीन आदार गरजेचो आसा त्या सर्व व्यक्तीं थंय म्हजें जिवीत कंत हुस्को दवरन तांकां कुमक करूंक प्रेरीत तूं कर सोम्या. सदांच तुज्या मोगान जियोंक म्हाका कृपा दी सोम्या. आमची जिणी सक्रामेंतांतले जेजूक समर्पीत करून गावया गीत संको E30 आणि 1 पान संको 125. तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या. तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या. तुझे बाळ
सोम्या तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या हरिये दीस हरिये घडी कुणकरची सकत भोगता तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या हरिये दीस हरिये घडी कुणकरची सकत भोगता तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या तू वार्ता खंय सोम्या वार्ता खंय तू वार्ता खंय सोम्या वार्ता खंय तू वार्ता खंय सोम्या वार्ता खंय तू वार्ता खंय सोम्या हरिये दीस हरिये घडी तू मुझे संगी रावो सोम्या हरिये दीस हरिये घडी तू मुझे संगी रावो वार्ता तू वार्ता खंय सोम्या राग म्हाका तू राग म्हाका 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 सोम्या हरिये दीस हरिये घडी तू मुझे संगी रावो राग म्हाका तू राग म्हाका सोम्या हरिये दीस हरिये घडी तू मुझे संगी रावो राग म्हाका तू राग म्हाका सोम्या वार्ता खंय तू वार्ता खंय सोम्या राग म्हाका तू राग म्हाका सोम्या हालेलुया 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 जिवीत आमचें सोम्याचें बेसांव जावन आसा सबार रितींनी ताचे आशिर्वाद आमी जोडटाव कृपा बेसांव आमच्या जिवितान अनुभव करताव प्रत्येक रितीन जिविताचें देणें लाभलेल्या खातीर आज आमची भाव भयणी देवा करगां दितात प्रत्येक रितीन आपल्या जल्मा दिसा बाबतीन देवा करगां दितात अमरीश पिरेरा हैदराबाद तावन लिली मस्करेनस पेजार तावन शालेट पिंटो अंबलपाडी तावन जिविताचो 60वो जल्मा दिवस आचरसिता लॅन्सी फ्रँक बेलथंगडी तावन जिविताचो 89 वर्सांचो जल्मा दीस आचरसिता बेन्नी तावरो मिरा रोड तावन तशेंच जिवितान सबार बेसांवां जोडलेली व्यक्ती आज साक्रामेंतांतले जेजू अर्गां दितात प्रत्येक रितीन अर्गां दितात बेंजामिन फेर्नांडीस केम्मंड उडपी तावन सियान्ना रस्किना ताच्या जल्मा दिसाच्या उडासा बाबतीन देवाक आज अर्गां दितात मारिटा आनी वसंत फेर्नांडीस बेंगलोर तावन आपल्या जिवितान बरी भलायकी जोडलेल्या खातीर फाटीची दूख दोंपरागंटीची दूख गुण जाल्ल्या खातीर देवाक अर्गां दितात ऑल्विन डिसोजा वसाई वेस्ट तावन तशेंच देवाक अर्गां दिता सेलिन पिंटो मुल्की तावन जिवितांत आमच्या सबार गरजो आसा देवाचो आदार आमकां गरज आसा तसलो आदार देवा तावन आज मागोन घेता लॉयड डिसोजा बेंदूर तावन एक बरें काम मेळचे खातीर आपली गरज साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरता निशा डिसोजा निर्मार्गा तावन जिवीत सोमयाची स्तुती गावून ह्या संवसारांत जियोन सर्गींचे राज जोडून गेल्ली आमची भाव भयणी आसात
तांच्या आत्म्याक आमी ससनाचो विशय मागता प्रत्येक रितीन मागता देवादीन एलिझाबेथ डिकोस्टा अंबरनाथ देवादीन डॉमिनिक आनी मेरी डिसोजा बेंदूर मँगलोर गरजेवंत आत्म्या पासत मागता एलियास तावरो बचपे तावन देवादीन टॉनी फेर्नांडीसच्या आत्म्या पासत मागतात मुंबई तावन पुलगत्रींतल्या आत्म्या पासत मागता मेवी मिरांदा सांतेकट्टे तावन देवादीन जेरोम वासाच्या आत्म्या पासत मागतात मडांथियार तावन अंतरलेलो पयल्या वर्साचो उगडास काडन मागतात देवादीन आसीस नेरेलोबोच्या आत्म्या पासत ओमजोर तावन देवादीन रेमंड आनी जसिंता डिसोजाच्या आत्म्या पासत मागतात कोळालगिरी तावन देवादीन जुडीत फॉन्सेकाच्या आत्म्या पासत मागतात पेरमानोर तावन आमच्या भावा भयणीक ससनाचो विशय आमी मागया देव ताची काकुळतीची दीस तांचेर फांकोवन दी जेजू मारिफात बसयलेलें तें दायज तांकां दिवूं दी आमी ह्या संवसारांत पळयन करची देवाचो सांगात आशिर्वाद गरजेचो तर ह्या वक्ता सक्रामेंतांतल्या जेजूचे आशिर्वाद जोडच्याक आमकां आमी तयार करया गीत नंबर यू 1 522 संतोषाच्या ताळ्यान भोव मधुर नादा गीत गाव्या सर्गीराया पोडानंदा लागी सरिया मोगान पयस करून रुदा धनिया देवा करया अभिनंदन सोम्याचे नाव वर्सिया गावान गाव गाजोया महिमा ताची नावाडया काळजान तान वर्णिया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमे जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. ख्रिस्त मोगाच्या भावानो आणि भयणीनो हे मिसाचे बलिदान भेटोवंक आमी सांगता जमल्या अवस्था विशेष रितीन आमच्या जिवितांत सोमियाचो लागशिल्लो सांगात भोगूंक आणि ती सुटका आणि संपूर्ण रितीचे स्वतंत्र आमच्या जिवितांत अनुभव करूंक आयचे वाचपा आमकां पावणी दितात. प्रत्येक रितीन पवित्र सभायच्या दिसा सा पिटर क्लावर हाचो उडास करता. हर एक रितीन काळ्या कातीच्या गुलामा खातीर कोलंबियान आपली जिणी समर्पिल्लो हो जेजुईत याजक हर एक रितीन आज आमकां आमची जिणी पेल्याच्या बरेपणांत सर्व रितींनी आमच्या जिवितांत देवान केल्लें बरेपण नियाळण करूंक उलो दिता. देखून आज हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना विशेष रितीन देवाची कृपा आनी आदार आमी मागया. जायते फावटी आमच्या जिवितांत बरेपण आदारूंक सोमियाक लागीं सरोवन ताच्या इश्टागतेंत स्वतंत्रता जोडूंक चुकोवन पडलेल्या खातीर देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमकांच आमी आयतीं करया. सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो
म्हजो गुन्यांव चालून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भगिवन सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां मुगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुझ्या देण्यान आमकां सोडवण मेळटा आनी आमी तुजी आपणायलेलीं भुरगीं जावंक पावता. तर आमचेर तुज्या मोगाच्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. जेजूचेर आमी बावार्थ दवरता देखून करी स्वतंत्रताय आनी ससनाच्या जिविताचें दायज आमकां फावो कर म्हूण मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. सांत पावलोन कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, तुमचे मदें व्याभिचार चालू आसा म्हणली खबर म्हज्या कानांत पडल्या. त्या तराचो व्याभिचार अणभवर्त्या मदें लेगून मेळोचो ना. एकल्यान आपलेच मावशेक दवरून घेतला तरी तुमी ओडपणारच आसात. तुमी त्या विशयांत रुदान करन तसलें कर्म आदारल्याक तुमचे मदलो भायर गालेजय आसलो न्ही. हांव कुडीन न्हय तरी आत्म्यान तुमचे मदें आजार आसा म्हूण चिंत्ता. तशें आजार आसून असलें आक्रम केल्ल्याचेर हांवें पैसल दिवणी जाला. आमच्या सोम्या जेजूच्या नांवान तुमी जामात आपयतना हांवूय तुमचे मदें आजार आसतलो आनी तेदवा आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमकां दिल्ल्या अधिकारान आमी सगळ्यांनी ताका सैताना आधीन करी जाय. अशे वरवीं ताची कूड शिक्षा भोगून नाश जावं आनी ताचो आत्म पुणी सोम्याच्या त्या दिसा बचाव जावं. ह्या तरान बाडाय उलोवचें तुमकां तें सजना. इल्लें कमीर सगळें पीठ फुगयता ही सांगणी तुमी आयकोन नेनात वे. नवेंच कलसिल्लें पीठ तुमी जावचे खातीर पोरणे खमीर काडून उडया. निजाकी तुमी बेकामीर उंडे. क्रिस्त आमची पास्काची शेळी म्हळ्यार भेटोवन दिल्ली बली देखून पोरण्या कमीरान म्हणजे वायट आनी खोटेपणाच्या कमीरान न्ही बगार सताच्या आनी खऱ्या मनाच्या बेकामीर उंड्यान आमी परब चलोवया. देवाचें उतर. देवाचे उपकार. श्लोक. तुजे नितीचे वाटेन म्हाका चलय सर्वेस्परा. तुजे नितीचे वाटेन म्हाका चलय सर्वेस्परा. वायटाचो मोग करपी देव तूं न्ही. खोट्यांचे वारे लेगून तुका जायना. गर्वी तुजे मुखार आपली बाडाय दाखोवंक शकनात. श्लोक. तुजे नितीचे वाटेन म्हाका चलय सर्वेस्परा. अधर्म्यांक तूं कांटाळताय. पोटकिऱ्यांचो तूं नाश करताय. विश्वासघातक्यांचो आनी रक्तांक ताणेल्ल्यांचो सर्वेस्पराक कांटाळो येता. श्लोक. तुजे नितीचे वाटेन म्हाका चलय सर्वेस्परा. जांकां तुज्या गोपांत तूं आसरो दिताय ती संतोशान भरतली.
संतोसान बरोवन तुका नावाडटली वय तूं तांचो सांबाळणार तुजो ती मोग करतात देखून तूंच तांची दादोसकाय श्लोक तुजे नितीचे वाटेन म्हाका चलय सर्वेस्परा उद्गार Alleluia, Alleluia, Alleluia. म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकतात म्हणटा समी हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. आनी एक साबता दिसा जेजू सिनागोगांत भितर सरलो आनी शिकोवंक लागलो. थंय उजवो हात आंकुडलेलो एक मनीस आसलो आनी साबता दिसा जेजू कांय ताका बरो करीत गाय म्हूण पळोवंक आनी करीत बी जाल्यार ताचेर गुन्यांव मांडूंक थोडे शास्त्री आनी फारिझेव ताका पारोत करीत आसले. पूण जेजून तांची चिंतना जाणा आसून आंकुडलेल्या हाताच्या मनशाक म्हळें उठ आनी मुखार येवन हांगा राव. तो उठलो आनी मुखार येवन रावलो. उपरांत जेजू तांचे लागीं म्हणालो तुमचे लागीं हांव विचारतां आमचो कायदो साबता दिसा कितें करूंक फरमायता बरें करूंक की वायट करूंक मनशाचो जीव वांचोवंक की तो काडूंक. उपरांत भोंवतणी आसलेल्या समेज तांचेर दिश्ट गुंडावन आंकुडलेल्या हाताच्या मनशाक तो म्हणालो तुजो हात लांब सोड. ताणें तो लांब सोडतच ताचो हात सारको जालो. पूण ते सगळेच रागान पेटले आनी जेजूक कितें करचो म्हूण आपणा मदें तर्क करूंक लागले. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावना आनी भयणीनो आमी आयकलेली दोनी वाचपा विशेश स्थितीन आमची जिणी जेजू थंय स्वतंत्रायाची समाधानाची आनी संपूर्ण रितीन सुटकेची जाता म्हणलें स्पश्ट दाखोवन दिता. त्या खातीर कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांत पावल स्पश्ट म्हणटा तांच्या जिणेची चाल कितें आसली प्रत्येक रितीन व्याभिचाराची जिणी थंयसर आसली ती तो दर्शायता आनी सांगता जें कितें तुमी करनासात तें करता आसतना तुमकां कितेंच फरक पडना. जें भावार्थाचें जिवीत जियोंक आपयलेल्या तुमकां असल्यो करण्यो खंयच्याय रितीन तुमच्या जिवितांत प्रभाव घालिना जाल्यार तुमी भावार्थी जिणे जियोन कितें फायदो. त्या खातीर त्या वाचपाच्या अखेरीक नवें बेखामीर उंड्या बरी नवें पीठ कमीर घालन परत तें उंडो करच्याक अवकाश करनेवचे बरी आमच्या जिवितांत तीच बदलावण हाडूंक सांत पावल आज आमकां सांगता. मोगाळ भावना आनी भयणीनो आमचें जिवीत सोम्यान हर एक रितीन ताज्या सांगातपणान जियोंक दिल्लें जिवीत जावन आसा. त्या खातीर तो आंकुडलेल्या हाताचो मनीस खंडीत जावन हर एक रितीन जेजूतावन बरेपण आशिल्लो. पूण शास्त्री आनी फारिझेव आपल्या व्हडपणाच्या चिंतपांनी आपल्या गर्वान आनी जेजूक देवाचो पूत म्हूण स्विकार करनासतना तो साबता दिसा कितें करता म्हणलें पळोवंक ते तयार आसले. कित्याक तांच्या जिवितांत साबता दिसा कितेंच करूंक नजो म्हणलें एक चिंतप चालतेर आसलें. देखून जेजू थंयसर स्पश्ट करता की साबता दिसाय एका मनशाक बरें करचो जिनोस म्हजे थंय आसूंक जाय. कित्याक सोमी थंयसर मनशापणाक आद्यता दिता. जर तर म्हजे थंय मनशापण ना आनी एकल्या थंय कंत हुस्को ना तर
म्हजी जिणी भावार्थान जियेतना व्यर्थ जाता. शास्त्री आनी फारिसेवांक ते मनशापण आनी एकलो सादो व्यक्ती कितें आपल्या जिवितांत अनुभव करता, कसले आटे विटे भोगता आनी इवन हर एक रितीन साबता दिसाय आपल्या जिवितांत बरेपण आशेता, समाधान आशेता तें दिवंक ते चुकुल्ले. जेजू थंयसर तें उणेपण भरती करता. हर एक रितीन गरजेंत आसलेल्या लोकांच्या जिवितांत तो ताचो आदार दिता. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आज हें जिवीत आमी जियेत आसतना विशेश रितीन आमची जिणी सबार फावटी आकोडलेली आसा आनी एकल्याक कुमके सो हात विस्तारावंक आमी आकोडलेलीं जावन आसा. सबार फावटी संतोशाचें, समाधानाचें, पयल्याक बरेपण आशेवचें जिवीत जियोंकी आमी चुकता. आज सोमी आमकां त्या सर्व संगतींत हांव सुटका दिता आसतना आमची जिणी सर्व रितीनी नवेपणान बरयल्ली जावन जियोंक तो आपयता. देखून देवाचो आदार ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार ह्या इराद्यां खातीर आमी मागया. आमेन. गीत नंबर C16 पान संक 100. सर्वस बापा नायल्या कानी जावन तुका लांती कानी पूण स्वीकार कर बापा. ओपून दिता देवाशी काळजान तुका घाल बेसांव तूं तांचेर येता रोका. दयेन काणगे कानी कामची बापा मोगाच्या किरकोळ तरी भेटयता व्हडानंदाक तुज्या. दयेन काणगे कानी कामची बापा मोगाच्या किरकोळ तरी भेटयता व्हडानंदाक तुज्या. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयसुबेच्या आदाबाक सर्वस्पोर म्हणून घेव. देवा आमच्या बापा, तूं खरे भक्तीचे आनी शांतीचे जर तुजे महिमेक फावो तो मान आमी दिसो कर आनी ह्या पवित्र गुटांत वांटो घेवन एका मनाची आनी एका काळजाची आमी जावंक निर्मी हे आमी मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. हो यशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण संभ्रमता, जिव्या बावळतान ताचें पुनर्जीवनपण परगडता. तीर बरवशान ताच्या महिमे वोंत येण्याक आमी येतरेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वे तूं सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्या आदळून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमयेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची.
तेच परी जेवण जात आसतना घाल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खाल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत हें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा करात. बावट सोगुट परगटूया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणा समी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्ता पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुजी इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवार मरिय देवाची माये संगाती भगेवन सुजेतीचो पती भगेवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां थाळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्त आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरवशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावट तशें दिश्ट घाल आनी तुजे कुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. एकामेकां शांती दियात. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेले आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवची म्हाका फोवना पूण तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड ससनाच्या जिवितां सांबाळूं. आमेन. नंबर E2 5 195 पेज नंबर 195. अर्गा तुका सोम्या अर्गा तुका अर्गा तुका धन्या
तुका अर्गां तुका काळीज मुझे वोडा शेता अर्गां दिवच्या तुका काळी मुझे वोडा शेता अर्गां दिवच्या तुका अर्गां तुका सोम्या सोमी म्हणटा हांव संवसाराचो उसवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळो कान चलना बगार ताका आसतलो जिविताचो उसवाड प्रार्थुया सर्वेस्परा जिव्या देवा तुज्या उतराच्या आनी संस्काराच्या जेवणान तुज्या बावार्थ्यांक तूं पोसताय आनी जिवीत दिताय तुज्या मोगाच्या पुताच्या मोलीक मासरगत घेवन ह्या भोववर्त्या देण्यांचो आमी चड आनी चड फळ काडूं आनी ससनाक ताज्या जिविताची भागीदारां जावंक पावूं उपकार आमी मागता आमच्या सोमिया जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो आमेन वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार निमाणें गितें गीत नंबर E14 पानसंगो 201 भावा भयणी सांगाता अर्गां दिता उपकार जेजू आवडटा आयला आता म्हजे तया उल्हासता वैभव तुजो हांव गाता तूं म्हजें जिवीत तूं जीवनपण तुजे थंय सोमिया हांव संपूर्ण तूं म्हजें सर्वस्व तूं म्हजें सर कर म्हजें काळीज तुजें घर भावा भयणी सांगाता अर्गां दिता उपकार जेजू बावडटा आयला आता म्हजे तया उल्हासता वैभव तुजो हांव गाता मोगाळ पुता सोवे हांव परमोरी आशिर्वादी आमकां बघेवन खुशाचे करुवें निरो आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन